गाडी सोळाची आता साहिल मुखारे हो कोणाच्या अंगराव पाहतले भाऊ तो बना सर हाँ अरे वाह हमको फोटो दिसतो ना सर पहिली म्हणल्यार सगळ्यात हांगा माफी मागता कारण आमचो प्रोग्राम हो 12 आसलो सराक मातशे वाटेर कितें प्रॉब्लेम जाल्ले कारणान हांगा थोडो डिले जाले कडेन आसा भुरग्यांचे टायमींग सुटपाचो बी 1:15 आसा तांकांय रावपा पडटा म्हणून सगळें हांव दिलगिरी व्यक्त करता त्या आयची डेव्हलपमेंट एरिया डेव्हलपमेंट आनी
ब्युटिफिकेशन स्कुला समोरील ह्या कार्यक्रमात आमचे मदीं उपस्थित आहा आमचे सांगेचे आमदार तथा सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सर सुभाष फळदेसाय सर तुमचे हांगा स्वागत आसा. तशेंच आमचे एसटी फायनान्स कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन भाऊ वासू भाऊ मेंगावकर भाऊ आसा त्यांचे स्वागत आसा. तशेंच बाकीचे आमचे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाकीचे सरपंच आमचे नेत्रावळचे सरपंच मागीर बाटी सरपंच बाकीचे सुर्याबाई सगळ्यांचे आणि सर ही सर हांगा मुद्दम हांगा ह्या फंक्शनाक हांव उपस्थित आहा तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. तशेंच हांव सांगूंक सोदतां की आमची आतां पंचायत इलेक्शन जावन जवळ जवळ 2 वर्सां जाल्या 2 वर्सां 3 म्हयने जाल्या आणि ह्या कार्यकाळा भितर जी हांगा ह्या पंचायती भितर कामां जाल्ले कडेन आसा ती म्हाका तितले फाटले चड वर्साचे आनी 40 वर्साचे आयडिया ना पूण हांव गॅरंटेड सांगूंक शकता की हे 40 वर्सां भितर केन्नाच जी कामां जावं ना ह्या मोठे मोठे प्रोजेक्ट जावं किंवा बारीक प्रोजेक्ट जावं हे आमी 2.5 वर्सां भितर हांगा ह्या पंचायतीत जाल्ले आसा आणि ताका लागून हांव हे सगळी कामां ती आमी आमचे आमदार सर सुभाष फळदेसाय ह्याच्या आधार घेवन सगळी सँक्शन करून हाडून करता. ताका लागून आमी सगळे वाड्याचे लोक त्याचे आभारी आसा आणि हांव सर तुमकां थँक्यू म्हणूंक सोदतां. कारण ह्या 2 वर्सां भितर आमी पळयलां की खुबशे इश्यू पेंडींग आसले बारीक बारीक आमी खंय प्रत्येक वॉर्डाक जी कामां आसा बारीक एक 5 लाखाची 10 लाखाची ही खूबशी जालेली आसा. पूण त्याचे भायर आमी जवळ जवळ 3,27,00,000 इतलो अमावंटाची जे कितली वर्सां जाली हो लोक सगळे पंचायती येवन ग्रामसभेक तोच प्रश्न विचारतालो. तो प्रश्न ह्या आमचे एक भाग्य आसा की आमी हांव एक सरपंच म्हणून भाग्य आहा म्हाजें किंवा आमचे पंचायत मंडळ आसा त्यांचे कार्यकाळा भितर जाला म्हणून तांकांय सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदता. तशेंच हे आसा एक सरान 2.5 कोटी जे तेजे MLA एलईडी जे ताका फंड येता तितून भितर आमची पंचायती आनी हे आमचे एकुलती एक आमची पंचायतीची जे गव्हर्नमेंट हायस्कूल आसा तेचे खातीर एक जवळ जवळ 40 लाखाचे वयर जो अमावंट मोडला ताका लागून हांव सराचे हांव आभारी आसा. तशेंच सांगपाक गेले जाल्यार खूब आसा टायम खूब वेळूय खूब जाले कडेन आसा ताका लागून हांव स्कुलाच्या बाबतींत सांगता. सराचे सदांच लक्ष आसा की आमचे जे भुरगे आसा आमचे वाडी भागाचे भुरगे आसा ते सगळे हांगा खंय भायर खंय वचनासतना आमची स्कुलां शिकचे. ताका लागून ह्यो फॅसिलिटीज ज्यो स्कुलांक मेळटा त्यो बरे कशी हाडच्यो सगळ्यो. ताका लागून सर हर प्रयत्न करून आमची स्कुलां कितें जाय तेजेर आमी तेंचे कानार घातले म्हणटकीर केन्ना अशें ना कितें ते मातशें लेट जातलो एक काम 1 वर्सान जावपा त्या जाग्यार 1.5 वर्स लागत पूण तेन्ना सरान अशें म्हणलें ना की हें काम ना तशें जावचें ना तें म्हणून. आनी प्रत्येक जी आमी जी कामां सांगली आहा ती तेणी आमकां करून दिले कडेन आहा तेजोच एक भाग आसा आयचे ब्युटिफिकेशन स्कुला समोरील आसते. तशेंच हेचे पयलीं आमी पळयलां की स्कुलां बरें शिक्षण भुरग्यांक घेवपाक लागून सरान आमचे स्मार्ट टीव्ही आमकां घातले आसा आमचे अटल ग्राम एजन्सीचे अंडर. बाकीचे आता नेक्स्ट प्रोजेक्ट आसतलो तो स्कुला खातीर आसतलो आमचो ग्राउंड जवळ जवळ 3 कोटीचो ग्राउंड हांगा ऑलरेडी टेंडर जाले कडेन आसा आणि हो स्कुलाचो ग्राउंड आसतलो तो बरे भशेन सगळ्या स्कुलांक ते काम जेन्ना करता तेन्ना वेगळे वेगळे स्पोर्ट्स खेळपा लागून तितून सगळे इक्विपमेंट्स आसतले तेतून काम केले नंतर कळटले. हांव सांगूंक सोदता हें काम स्टार्ट जावचें आपूण येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमचे वाडी भागांत जाता आनी तो ते आमची जवळ जवळ भुरगीं हांगा 250 सुमार भुरगीं आसा ह्या स्कुलान तांकां कितलो उपयोगी पडटलो हें तुमकां मुखार कळोन येतलें. ताका लागून हांव सगळे प्रोग्रामा उपस्थित जे आसा तांकां येयल्ले बद्दल थँक्यू म्हणटा आमी मागीर 2 मिनटां आजच्या गव्हर्मेंट हायस्कूल वाडी कुंडी ताच्या आतांच आमी उद्घाटन केल्लें आसा. माननीय मंत्री सगळ्यांचे हस्ते सरपंच बाकीच्या सगळ्यांनी उद्घाटन केल्लें आसा आनी ह्या कार्यक्रमाक आमचे मदीं उपस्थित आसात गोवा राज्याचे एक झळाळीचे मंत्री भौमानेश बाब सुभाष फळदेसाय आमचे सरपंच बाब
मेंटेनन्सेस हायस्कुलाचे बाकीचे सगळे टीचर्स, सरपंच, वाडे पंचायतचे सगळे पंचायत पंच मेंबर, पीटीएचे बाकीचे सगळे मेंबर आणि आमचे हांगा उपस्थित आलं सगळ्यांच्या उपस्थित असलेले सगळे पालक आणि स्टुडंट आमचो टायम घेना की एकच एक बरं दिसता की ऑनरेबल आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे एक MP एलईडी स्कीम गोंयांत सुरवात केल्ली आणि त्या स्किमीचे अंतर्गत एक हायस्कुलाचे जे ह्या कामाचे उद्घाटन जाता. मुखार पळोवपाक गेल्यार एक सुंदरशे कित्याक पयलीं पळोवपाक झाडां आसलीं आनी भंय दिसतालो कित्याक भुरगीं भोंवतालीं कोण तरी जिवाणी आसत आनी कितें आसत म्हणून भंय दिसतालो. त्याच बरोबर जे मुखाले पोर्शन आसा जे पेवर्स घालून एक बरें रूप ह्या हायस्कुलाक जाल्लें आसा. ह्या बद्दल माननीय मंत्री हांचे हांव मनपूर्वक सगळ्यांच्या वतीन तांकां धन्यवाद दिता, अभिनंदन करता. आनी एकच सांगपाक सोदता की हायस्कुलान म्हाका दिसता ह्या हायस्कुलाचो फाटलो रिकॉर्ड पळयत जायत 37 म्हणजे कंटिन्यू 7 वर्सां जो 100% रिकॉर्ड जो रिजल्ट आसा तो मेळून दिल्लो आसा. हो जो रिकॉर्ड आसा तो असो तुमी कायम दवरचो. अशें जे हेडमास्टर बाकीचे टिचर्स आसा तेंचे कडेन मागता की आमची विलेज एरियेची भुरगीं आसात आनी तुमी हो रिकॉर्ड असो ह्या हायस्कुलाचें नांव की फुडें दवरचें आनी तुमकां सगळ्यो सुविधा आतां तुमगेले ग्रावंड जाता ह्या हायस्कुलाच्यो ज्यो बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्योय सरकाराच्या मार्फत आमच्या मंत्र्याच्या मार्फत हांगा मेळून दिल्ले आसा. एक बरी सुसज्ज पंचायत बिल्डींग जाता. एक वाडे गांवचे खुबश्यो गोश्टी हांगा जातात त्या बद्दल म्हाका बरें दिसता. आयच्या कार्यक्रमाक उशीर जालो त्या बद्दल हांव थोडक्यात म्हाजे 2 उतर तुम्ही आयकून घेतल्या बद्दल सगळे धन्यवाद दिता आनी म्हाजे 2 उतर नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्बी बरी पाय पवतो येवकार. आयज हे जे काम हांवें हातान घेतिल्लें जे ब्युटिफिकेशन डेव्हलपमेंट ऑफ एरिया कंस्ट्रक्शन ऑफ कंपाउंड वॉल इन फ्रंट ऑफ गव्हर्नमेंट हायस्कूल वाडे हातून भितर म्हणजे कंपाउंड वॉलाच्या बरोबर मेजनरी स्टोन मेजनरी मागीर शॉर्ट ब्लास्ट पेवर्स फुटपाथ जावं GI चेन लिंक फेन्सिंग गॅल्वेनियम शीट्स रूफिंग आणि बाकीचे प्लास्टरिंग एक्सटर्नल पेंटिंग हे सगळे कामां आमी एकाच कामान भितर घेतिल्ले आसात, एकाच ऑर्डरी भितर घेतिल्ले आसात. साधारण तो 48 लाखांचे काम आयज हे आमी ह्या स्कुला खातीर अर्पण करतात. आणि ह्या समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसात बाबा वासुदेव मेन गांवकार आदले आमदार, तशेंच आमचे सरपंच बाब प्रज्योत गांवकार, आमचे उपसरपंच बाय आंतोनेता जुलेबीन बाय, अविलेना बाय, जयश्री बाय, चंदन साहिल, आमचे सगळे बाकीचे पंचायतीचे सरपंच कुंदावरत, सूर्या, तसेच आमचे चंद्रकांत, आमचे सुनैना हांगा उपस्थित आशिल्ले आमचे हेडमिस्ट्रेस आमचे रिमाबाई आणि PTA चे चेअरमॅन लता, तसे सगळे टीचर्स हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे प्रेस मीडिया हांगा पालक शिक्षक संघाचे सगळे आमचे वांगडी आणि म्हणजे सगळे मोगाची भुरगीं, तुमकां सगळ्यांक पयली फावटी हांव अभिनंदन करता आणि तुमकां बधाई म्हणटा तशें स्कुला खातीर ज्यो वस्तू लागतात त्यो सगळ्यो पावोवपाची जबाबदारी आमी घेतिल्ली आसा. ह्या स्कुलाक जे पयलींसून येताले किंवा आतांसून येता स्कुलाच्या खंयच्याय स्कुलान गेले जर जाय दर 3 महिन्यांनी म्हजी विजीट आसतात. ते टीचर्स आसूं नासूं कितें आसुनी भुरगीं आसतात जावं कितें टिचरी आसतात, म्हाका फावता तसो ह्या वटेन गेले जर जाय जाल्यार स्कुलान भितर ड्रॉप जावप, कारण हो आमचो फ्युचर आसा. ही भुरगींच म्हळ्यार फाल्यां आमचे नागरीक जातले. ही भुरगीं बरी जाली जर जाय जाल्यार आमकां ह्या गांवांत भितर उदरगत जातली. ह्या भुरग्यांक केन्नाय अशें दिसपाक जायना की आमी सांग्यार गेले मडगांव गेल्यार आमकां बरे स्कूल मेळटले, ती कॉम्प्युटर मेळटले किंवा ती प्लेग्राउंड मेळटलो, ती बरी बिल्डींग मेळटली, अशा तरेचे तांकां दिसपाक जायना. ज्यो सुविधा आमच्या शहरांत भितर आसात पणजेन आसतल्यो त्यो पसून सुविधा तांचे कडेन पावना, त्यो सुविधा आमी ह्या ग्रामीण भागांतल्या ह्या स्कुलांनी दिवपाचो प्रयत्न केला. तुम्ही गोंयच्या खंयच्याय स्कुलान गेले जर जाय प्रत्येक क्लासरूमान भितर तुमकां टीव्ही दिसचो ना, स्मार्ट बोर्ड दिसचो ना. आसा तुमचे कडेन
बाकी खंयच्याय स्कुलांनी पळयल्यार सांग्यार सोडून सांग्यावेल्या प्रत्येक स्कुलान प्रत्येक क्लासरुमान एक 72 इंच आम्ही ब्लॅकबोर्ड काढून उडयले. ह्या ब्लॅकबोर्ड काढून आम्ही स्मार्ट म्हणजे इंटेलिजंट टीव्ही तुमकां दिल्लो आसा. ज्या टीव्हीचेर तुमचे पॉवर पॉइंट प्रेझेंटेशन जावपाक शकता, ज्या टीव्हीचेर तुमच्यांनी तो ब्लॅकबोर्ड म्हणून म्हणजे तुमकां वायप ऑफूय करपाक मेळटा, ज्या टीव्हीचेर तुमकां इंटरनेट कनेक्टिव्हिटी मेळोन तुमकां जे विशय जे सहसा तकल्यान येनात ते कनेक्टिव्हिटी करून तुमकां दाखोवपाक मेळटा, ज्या टीव्हीचेर किंवा तुमच्या ज्या स्मार्ट बोर्डाचेर तुमकां कॉम्प्युटरा सारको वापर करपाक मेळटा, ह्यो सगळ्यो सुविधा खंयचेच गोंयांत भितर बाकीच्या स्कुलांनी 100% नासतल्यो. त्यो ह्या सांग्यावेल्या सगळ्या स्कुलांनी आमी स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. ह्या स्कुलाचो परत आता ही जर जाय 48 लाखाचें एक काम जाल्लें आसा. ह्या व्यतिरिक्त हो ग्राउंड जो आसा आमच्या भुरग्यां खातीर आनी ह्या ग्रामस्थां खातीर साधारण ते 3 कोटीच्या ग्राउंडाचो टेंडर जाल्लो आसा. एकाच स्कुलाचेर पळयात तुम्ही आमचे लक्ष आसा म्हणूनच आयज ह्यो वस्तू जातात. म्हणजे पयलीं दिसांनी एक आसताले गांवांत भितर एक ग्रामपंचायत आसची, प्रत्येक गांवांत भितर ग्रामपंचायतीची स्वताची बिल्डिंग आसची. म्हणूनच आयज आमचे प्रयत्न आसात आनी तातूंतल्यानच आज म्हाका दिसता गोंयांतल्या सगळ्यात व्हडली बिल्डिंग म्हणजे कॉस्टिंग जे आसा पळय न्ही ते सगळ्यात व्हडले कॉस्टिंग केल्ली बिल्डिंग हांगा उबी रावता. साधारण ते 3.5 कोटीचे आनी ताचो खर्च वाडपाकूय शकता. म्हणून हे जे व्हडली कामां आमी करतात. हाचे भायर आमचे 2 कॉलनी नंबर 2 म्हणजे पयले टर्मान भितर जो प्लेग्राउंड केल्लो ताजेर आमी परत एक फावटी म्हाका दिसता की दुसऱ्या फेजींतलें काम जे इंडोर आमचे आसतले किंवा जो हॉल आसतलो तो म्हणजे ग्राउंडाच्या सायडीन एक इंडोर गेम्सा खातीर परत एक फावटी आमी काडटात. ओव्हर 3 crores वर्थ आमी परत एक फावटी तें काम हातांत भितर घेतात. ताका मातसो डिले जातलो पूण काम इनिशियली आमच्या टेंडराक येवपाचें आसा. वावडलो जायती कामां आसात. ह्या हातून भितर ह्या गांवांत भितर ग्रामीण भाग असले कारणान ज्यो शहरी भागांत भितर आमकां अंडरग्राउंड केबलिंग जाता. लायट परत परत वता, खंय तरी झाड पडटा, खंय तरी कुडीक पडटा, खंय तरी लायनी तुटतात, खांबे मोडटात. ह्यो सगळ्यो मुक्ती मेळपाक जाय आमकां केन्ना तरी. म्हणून ह्या वाड्या गांवांत भितर आमी सांग्यावेल्यान लायन हाडटात आनी साधारण ते 40 कोटीचे 1-2 कोटी न्ही 40 कोटीचे काम आमी सँक्शन करून घेतलेले आसा. रोखडेच कामाक 3 म्हयन्या भितर ह्या कामाक सुरवात जातली आनी हे काम एका वर्सा भितर सोंपतले. एखाद्या वेळी ह्या पावसाळ्यांत भितर मेळपाकय शकता ना जर जाय जाल्यार दुसरो पावसाळो येता म्हणल्यार लायट वचप हो प्रकार जावचो ना. म्हणूनच आयज अनेक प्रकल्प आमी घेतलेले आसात. ह्या 2 वर्साच्या कारकिर्दीन भितर हांव परत एक फावटी निवडून आयले नंतर ह्या गांवांत भितर सादारण ही सगळी कामां आसात. अजून कामां आमी हातांत भितर घेतिल्ली आसात. 1-2 न्ही हो जो नेत्रावळीच्यान रस्तो येता तो वायडनींग करपाचो. कोण तरी म्हाका म्हणटात की ह्या गांवांत भितर केन्नाय एक व्हेकल वता पूण येदो व्हडलो रस्तो कित्याक आमकां केन्नाच खंयच्याच रस्त्याची खंय तरी एक्सिडेंट जालो जावं बाकीचे खंय तरी कंजेशन जाले खंय तरी ट्रॅफिक जाम जाले अशें जावपाक जायना. म्हणून येदो व्हडलो वायड रस्तो आमी हाडटात आनी हो रस्तो आतां इंटरनल रोड्साचोय तुमचे इस्टिमेट जाल्ले आसात. हांव ज्या पयल्या टर्मान भितर आयलो तेन्ना हांवें पळयलें की प्रत्येकाच्या घरा कडेन खंयची कॉलनी जावं कॉलनीच्या प्रत्येक कोपऱ्यार पसून आता त्या वेळार केल्ले रस्ते अजून पर्यंत मजबूत आसात आनी परत एक फावटी ताका आमचे हॉटमिक्स जावपाची गरज आसा. ह्या पद्दतीन आमी कामां परत एक फावटी घेतली. म्हणजे उदरगतीच्या मळार विकासाच्या मळार आमी खंयच फाटीं उरचे नात ही जपसालदारकी आमी घेतात. आता श्वास आयलो हांवें म्हणलें ताका की आनी काय उलयनाका इमोशनल जावपाचें काय ना. लोक म्हजे व्हिडिओ काडीत रावतले खूब मोठ्या प्रमाणात व्हिडिओ काडटले. जो काम करता ताजेर कोणी उलयतलो काम करना जर जाय जाल्यार कोण उलोवचोच ना. खंय तरी सिमेंट घाले आनी खंयची तरी स्कीम खंयची तरी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचेर एकटो व्हिडिओ काडीत आसा की त्या हातूंत भितर खंयची झाडां आपल्या घरा कडेन लायली कोण आपल्या मर्जीतली. हांव तुमकां सांगता प्रधानमंत्री सिंचन योजनेच्या खाली जर कोणाचे अर्ज केन्ना स्विकारलो ना जर जायत अजून आमी करूया. जे कोणाक 25,000चे बेनिफीट मेळपाचे आसा जे कोणाक आनी खंयचीय स्कीम त्या खंयच्याय वाड्यावेली जावं न्ही फक्त एकच खंयचे तरी परते आमी घेतले न्ही. लोन आसतले ते लोन म्हणटात ते पयशे खाले म्हणटात ते मुंडा वर्गान 25,000चे लोन घेतले. आमी विचुंद्र्या भितर मिटींग घेतली सगळ्यांक आपयले आनी लोन म्हणटकच लोक परत गेले आनी ते म्हणटा की आमकां दिलेच ना. हे लोन बिनव्याजी लोन आसा ते परत करपाचे आनी तातूंतल्यान परत एक फावटी तुमकां परत म्हणजे परत ते लोन घेवपाक मेळटा ते परत फेडचे पडटा. कळ्ळें न्ही. हो फंड आसा तो रोटेटिंग फंड आसतलो.
ते पैसे कलेक्ट करप परत एक फावटी दिवप म्हणजे अशा पद्धतीची ही लोन स्कीम आसा. कोण तरी म्हणटा की तू कोट्यांनी 10 कोटी खाऊन गेले. हांव सांगता ते 10 कोटींतलो 1 रुपयाचो सुभाष फळदेसायच्या नांवार जावन खंय कोणी कितें जर मिसयूज केले जाल्यार जबाबदार हांव आसा. हांव सांगता तुका हांव रिजायन जावन घरा बसता राजकारणांतले मंत्री म्हणून न्हय राजकारणांतल्यान संन्यास घेता. कोण तरी ह्या पंचायत बिल्डिंगेचेर उलयता की 3.5 कोटीची पंचायत बिल्डिंग. हांव म्हणटा ही आमचे बेताळ आसतलो किंवा महालक्ष्मी आसतले गणपती आसा ज्या देवाक आमी मानतात. हे इंजिनियर हांगा बसले आसात. कोणी एकट्यान ह्या बिल्डिंगेचेर जावं खंयच्याच विकास कामाचेर 1 रुपया घालून जर जाय जाल्यार हांव दुरामेद जाता. हे जे पळय व्हिडिओज करतात हे फटींग कितले ते पळया दाखयता तुमी. जायती प्रकरणां अजून पर्यंत येनात. जी प्रकरणां जर गेली जर जाय जाल्यार कुचो मेळटलो. आमी तांच्या फाटीक लागना. तुम्ही कोणाचेर विश्वास दवरपाचो हे पळयात की खंय तरी केन्नाय अजून पर्यंत जर प्रोजेक्ट म्हणजे प्रधानमंत्री सिंचन योजनेच्या अंतर्गत आनीकय कोणाकय जाय जाल्यार एक खंयचोच ऍप्लिकंट मुखार आपल्याक मेळना म्हणचो ना. तुम्ही योग्य रितीन ते काम करात. म्हाका दिसता की बऱ्या प्रमाणात झाडांचे वाटपूय जाल्ले आसात. 10 कोटीचे हे वाडे पंचायतीक न्हय 4 गांव सिलेक्ट केल्ले आसात. ते 4 गांवांत भितर मेळून 10 कोटीचे 5 वर्सां खातीर ही येवजण आसा. कळ्ळें न्ही. हातूंत भितर जर कोणाकय खंय कितें अफरातफर जाली एखादे वेळी इरेग्युलेटरी जातल्यो एखादे वेळ गव्हर्नमेंट सर्वंटाकय कोण मेळना बेनिफिशरी स्कीम परत वता म्हणजे तेन्ना एखादे वेळ खंय चुकून जर गव्हर्नमेंट सर्वंटाक स्कीम गेली ती स्कीम म्हणटा ती फुकट पैसे न्ही ते लोन आसा ते परत एक थोडी भरपाचे धंद्याक भरपाचे. एखादो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा आनी ताका जर गाय घेवपाची आसा जाल्यार तेज्यानी गाय घेवपाक जाता. हांव आमदार आसलो हांवें म्हणजे गाय घेवपा खातीर हांवें 20 गायांचो प्रोजेक्ट केलो. ते गाय घेवपा खातीर हांवें लोन काडले. सरकाराची सबसिडी म्हाकाय मेळ्ळी. हांव गरीब ना आमदारान ती सबसिडी खाली अशा प्रकारचो कांय करपाची गरज ना. कारण हे लोन आसा ते आमदाराकय मेळटा ते पंचायत सदस्याकय मेळटा ते सामान्य मनशाकय मेळटा ते फुकट पैसे न्हय. म्हणून लोकांचे जे म्हणजे तकलीची भेळावून उडयता पयलीं वरांचे वरे व्हिडिओ काडटा पयलीं ताचेर चड लक्ष दवरनाका. कोण खंयचे मनीस आनी कितलो स्वच्छ आसा आनी कोणाक कितली फावटी टोपी घाल्या ह्यो तुमी पळयात. हांव चड वेळ उलयला असल्या मनशांची भाशा करपूय येना. हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. आमचो बेंतो बाब आनी आमचो डिसोजा बाब एक्झिक्युटीव इंजिनियर बरे प्रमाणे एक्झिक्युशन काम केल्ले आसा. येणारे जे प्रोजेक्ट आसा तेय तुमी करचे. एक प्रोजेक्ट आसा तो पोलीस स्टेशन साधारणचे 8.5 कोटीचो. मला तुम्ही आताच विचारलं तेन्ना सांगला की 8.5 कोटीचो प्रोजेक्ट आमचो पोलीस स्टेशन बांदपाचो एक परिपूर्ण अशें एक भव्य दिव्य अशें पोलीस स्टेशन हांगा उबें रावतलें. आयज ताणें म्हाका सांगला की ह्या स्कुलाच्या खातीर अनेक योजना आमकां हांगा जे हायर सेकंडरीचे प्रॉब्लेम आसा हायर सेकंडरी जाय अत्यंत गरजेची. हांव कितली वर्सां जाली म्हाका एक कोणी जमीन पयशांनी घेवपाची जमीन दिया. एक रिजनेबल गव्हर्नमेंट रेटीन दिली जर जायत हांव स्वता पयशे घालता. हायर सेकंडरी अत्यंत गरजेची आमकां. आमचे भुरगे आसात ते सांग्याक जायना. ह्या नेत्रावळी भागान भितर किंवा रिवणा भागान भितर एक जमीन जर विकती घेवन बसून हांव म्हणजे सरकारचे सोड सरकार घालचेना कारण एक हायर सेकंडरी आसा. जर प्रायव्हेट हायर सेकंडरी घाला आणि फ्री एज्युकेशन दिवपाचें आसा जाल्यार हांव ती करपाक तयार आसा. जमिनी हांव फुकट मागना. जमनीचो कॉस्ट घेवन आमच्यानी हायर सेकंडरी म्हाका जमीन मेळ्ळी जाल्यार 1 वर्सा भितर हांव हायर सेकंडरी सुरू करता. 1 वर्सा भितर बांदकाम करपाची ताकद आमचे कडेन आसा. म्हणून तुमकां सगळ्यांक मागता की म्हाका उशीर जालो हांगा येता आमी खंय तरी एक डॉक्टरांचे कॉन्फरन्स आसले खूब मोठे कॉन्फरन्स आरपोरा म्हणटा ते गांवांत भितर आनी म्हजे बरोबर आनी एक गाडी केल्ली. ते गाडयेक एक्सिडेंट जालो आनी म्हाका हॉस्पिटलांत जावं बाकीचे सगळे हे करचे पडले. एक सिरियसली इंजर्ड हे आसा म्हणून म्हाका ती वचचें पडलें. पूण म्हाका मातसो उशीर जालो माफ करात कारण ह्या दमकारच्या वेळाचेर तुमकां अशें राबोवन दवरप आनी फाल्यां सकाळीं ते न्यूजूय जातले की खूब उशिरा आयलो 2 तास उशिरा जालो. हांवें पयलीं सांगिल्लें की हांव एकाक येतलो म्हणून पूण हांव सादारण ते 1:45 पावलो म्हणून तुमकां माफी मागता. भुरग्यांक खूब तातकळत रावचें पडलें. हांव कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा आमच्या हेडमिस्ट्रेस आनी सगळे टिचर्साचे. जरी तुमी पयसुल्ल्यान येतात गेले 7 वर्सां आमकां कंटिन्युअस 100% रिजल्ट दिता. गेले ते वर्सा रिजल्ट फक्त पास जावपाकूच न्ही आमी पयलीं पास जाल्यार हॅप्पी जाताले. पास जावपाचोच न्ही गेले ते फावटी तुमचे 25% भुरगे आसात ते डिस्टिंक्शनान भितर आयले. साधारण ते 40तले म्हाका दिसता की भुरगे 8, 9, 10 भुरगे आसा 9, 10 भुरगे डिस्टिंक्शनान भितर आयले वा क्वॉलिटी रिजल्ट. बाकीचे सगळे फर्स्ट क्लास आयले.
आमकां केन्ना फर्स्ट क्लास म्हणजे पळोवपाक मेळनासलें हांगा एकटोय ताजे सकयल जेवना इतके बरें कार्य तुम्ही केल्ले आसा जी जी गजाली आतां आमकां त्या खातीरच पीएम श्री म्हणून माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचे स्कूल म्हणून ते हे जाले पीएम श्री म्हणजे पंतप्रधान श्री हे केले न्ही प्रधानमंत्री श्री हायस्कूल आसा एक बरे तरेचे एज्युकेशन हांगा मेळटा आमचो वडीलय आसा एक बरो ड्रॉइंग टीचर हांगा आयिल्लो आसा प्रत्येक कामाक ही सगळी पेंटिंग बिंटिंग करतात म्हणजे बरे टीचर्स हांगा आयिल्ले आसात तेजसांनी बरें काम करता हांगा म्हणून अशे बरे टॅलेंटेड आणि इंटेलेक्च्युअल मनीस हांगा आयिल्ले आसात टीचर्स म्हणून आयिल्ले आसात हांव सगळ्यांचे कौतुक करता आनी चड वेळ घेना एक सुंदर अशें स्वागत गीतय हांगा जालें ताणें बरें प्रिपरेशन केल्लें सॉरी ताका आपलें प्रिपरेशन मांडपाक मेळना कार्यक्रम आशिल्लो 2 वरांचो तो आमी आतां समाप्त करतात अर्द वरा भितर पूण परत एक फावटी ह्या सांगे मतदारसंघात भितर स्विमींग पुलाचे तुम्ही काढले स्विमींग पूल आमकां हांगा जावपाक शकना तो आमी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साच्या शेजाराक जागो पळयल्लो आसा 2 फावटी आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर गोविंद बाब गावडे हांगा येवन गेल्ले आसात आमकां हांगा तुमकां एखादी वेळ अशे मोठे कार्यक्रम करपा खातीर रवींद्र भवन जावपाक जाय एक सादारण ते 10 कोटीचे रवींद्र भवनूय आमी सांग्यार बांदतात ताजे फायनल एस्टिमेशन आनी टेंडराक येवपाक येता अशे अनेक प्रकल्प आसतले तांचे एक फाटी उरचे ना जर स्विमींग पूल जाय स्विमींग पूलाचे मातशे गजाली वेगळे आसतात ताका आनीक माती जावं हाजे खुबशे कटकटी आसा तातूंत भितर वतले पूण आमचे जे रवींद्र भवन जे भव्य दिव्य रवींद्र भवन वेगळे तरेचे रवींद्र भवन आता आसा तशी न्ही प्रत्येक कलाकाराक फी हे मेळपाक जाय क्लासीस आसपाक जाय रवींद्र भवन बांदले आनी ते वापराविना पडले अशें न्ही आमचे सगळे भुरग्यांक कोचिंग करपा खातीर पसून तो प्रोविजन आमी केल्ले आसा की जे खंयच्याय भुरग्याक तांकां तबला हार्मोनियम नृत्य जावं बाकीचे शिक्षणाची वेवस्था तांकां क्लासरूम थंय करतात जर सांजचे भुरग्याक कोणाक खंय सिंगिंगाक वचपाक जाय तबला वचपाक जाय हार्मोनियमाक वचपाक जाय वायलोन आसपाक जाय हांकां सगळ्यांक आमी इन्स्ट्रक्टर दवरून हे काम करपाक पळयतात म्हणून चड वेळ घेना ह्या भागां भितर एक सुंदर परिसर गेले नंतर चड करून लक्षांत आमकां येता आमचे सगळे पंचायत सदस्य आणि आमचे सरपंच आणि म्हजो पीएस आसा पर्सनल सेक्रेटरी हा सुहास हाचेर लक्ष सदांच आपल्या गांवाचेर पयलीं आसता अनेक उपक्रम ताजे मार्फत तो फॉलोअप करता म्हणून ती खूब फास्ट वता आणि इमोशन जावपाची गरज ना कोण काम करता ताजेर कोणी उलयतलो इमोशनली आमी केले जर जाय जाल्यार काम करपाक वचना म्हजेर खुबशे लोक कितें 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 उलयत रावतात कोण तरी म्हणटा खंय खंय म्हणजे बद्दल वायटय उलयतले आमकां बरें उलयता ते केन्ना खंय दिसतले वायटय उलयतले बरें उलयतले पूण काम करप हें सोडप नासता जो खरो कार्यकर्ता आसा तो केन्नाच खंयच्याच कामाक जावं आपल्याक कोणी कितें म्हणलें म्हणून फाटल्यान रावना परत एक फावटी एसएससीक कितली भुरगीं आसा ती हात वयर काडा पळया ह्या वर्साक 10वेक 7 वर्सांचो रिकॉर्ड आसा ह्या फावटी कोणी कितें जालें जर जाय तुम्ही लक्षात घ्या 7 वर्सांनंतर 7 वर्सांचे इम्प्रिझनमेंट जातले जो फेल जाता तो आमचे नाव वगडायतलो सगळ्यांची तयारी आसा जर जाय जाल्यार तुमकां परत एक फावटी वर्सान वर्सा तुमकां जे कोण पास जाता तांकां टायटनाच्यो वॉचीस दिता ह्या फावटी वेळेक ते करपाक मेळटा जाल्यार पळोवया सगळ्यांक टायटनाच्यो वॉचीस मेळटल्यो हय आणि जो कोण फेल जालो जर जाय फेल जालो म्हणून काय ना एकाडेमिक्सा भितर फेल जालो पास जालो पूण आमचें एक नांव दवरात फेल जालो तो मनीस असो की फेल जालो म्हणून तो डिस्कार्ड जायना ताका खेळपा भितर जावं बाकीच्या गरजे आसा पूण ह्या एकाडेमिक्सा भितर सादारणपणी पास जायात फर्स्ट क्लास येना जाल्यार आनी 100% निकाल हो मेंटेन करूया करतले सगळे मोठ्यान हात वयर 10वेच्या भुरग्यांनी हात वयर करून आमी करतले म्हणात आमी करतले सांगा व्हेरी गुड थँक्यू 100% देव बरें करूं जय हिंद भारत माता की जय ब्युटिफिकेशनाचे उद्घाटन जाल्लें आसा ह्या हेजेर मौक्याचेर तुमी कितें सांगता आमचे गव्हर्नमेंट हायस्कूल वाडें पळया न्ही ताजे परफॉर्मन्स म्हणजे एकेडमीक परफॉर्मन्स आसा गेले 7 वर्सां कंटिन्युअस 100% रिजल्ट येता आनी क्वॉलिटेटीव रिजल्ट येता म्हणजे जे पास जाता ते पसून फर्स्ट क्लासाच्या सकयल एकूय भुरगो जायना म्हणून तांकां एक म्हाकाय बरें दिसलें की म्हजे MLA लेड फंड्स आशिल्ले तातूंतले हांवें सादारण 47 लॅक्स ह्या प्रोजेक्टा भितर घाले तांकां स्कुलाच्या भोंवतणी सगळे पेवर्स हांगा झाडां बिडां येतात रान आशिल्ले कारणान हांगा वेगळे तरेन कितें जावपाक शकता म्हणून
ब्युटिफिकेशन केलें हांगा एक थंय जर तुमी पळयलें जर जायत हांगाय पेवर्स घाले हांगा फुटपाथ केलो त्या सायडीन फाटल्यान स्टेज केली ताका फेन्सिंग केलें अशे अनेक उपक्रम एका प्रोजेक्टा भितर घेवन सादारण 47 लॅक्साचें हें काम आयज आमी सुपूर्द केल्लें आसा अत्यंत बरे भशेन दिसता की कोणाचें खंय आयलें जर जायत झुकून लक्ष वता की एक बरो इन्व्हेस्टमेंट आमी एज्युकेशनाचेर करतात आनी इन्व्हेस्टमेंट म्हणटा आसतना ती क्लासरुमान भितर जे ब्लॅकबोर्ड आशिल्ले ते पसून काडून आमी स्मार्ट बोर्ड घाल्ले आसात प्रत्येक क्लासरुमान सादारण ते 4 ते 4.5 लाखाचे टीव्ही घाल्ले आसात म्हणजे स्मार्ट बोर्ड घाल्ले आसात जे तुमी कनेक्ट करपाक शकतात इंटरनेटार खंयच्याय टॉपीक तुमी ताजेर शिकोवपाक शकतात पॉवर पॉयंट प्रेजेंटेशन करपाक मेळटा किंवा विविध जे कार्यक्रम बरे लागतात टीव्हीचेर लागतात ताका कनेक्टिविटी दिवन ताचोय तांकां आस्वाद घेवपाक म्हणजे एज्युकेशन कशें आसचें आनी मॉडेल स्कूल कशें आसचें अशा प्रकारची सांग्यावेली सगळीं स्कुलां करपाचो म्हजो प्रयत्न आसा सुरवात हांगा केल्ली आसा सांग्यावेल्या प्रत्येक स्कुलान आयज तुमी पळयतले की ब्लॅकबोर्ड डिजॅपियर जाल्ले आसात आनी ताच्या जाग्यार स्मार्ट बोर्ड आयिल्ले आसात इंटलेक्च्युअल स्मार्ट बोर्ड आयिल्ले आसात म्हणून अशा प्रकारची शैक्षणीक सुविधा सांग्यार करपाचो म्हजो उद्देश आसा आनी ह्याक पळयत आसतना सांग्यावेले सगळीं स्कुलां 100% रिजल्ट गव्हर्मेंट स्कुलांनी 100% रिजल्ट येता आनी हो हाडपा खातीर आमी प्रयत्न करतात भाई नवीन एक जी तुमची बिल्डिंग आसा पंचायत बिल्डिंग ही सुसज्ज अशी बिल्डिंग येयल्ली हेतूक कितें मोस्टली कितें इम्पॉर्टंट आसतलें ही सुसज्ज बिल्डिंग म्हळ्यार आमी बिल्डिंग बांदतात तेच आमकां बरो जागो मेळनाशिल्लो तो टेरेन आशिल्लो तो टेरेन बेस्ट भशेन वापरपाक केल्लो आसा एक सुविधा म्हणजे जर जायत जाल्यार हांगा शॉप्स येतले रेवेन्यू जातलो पंचायतीक दुसरें हांगा हो हॉलूय एक केल्लो आसा एक पब्लिका खातीर खंयच्याय लग्न कार्यांक बी काम करतलो जर जायत जाल्यार हॉलूय आसा पार्किंग वेवस्था अत्यंत बरी हातून भितरच केल्ली आसा ह्या बिल्डिंगे भितरच पार्किंग सुविधाय बी केल्ली आसा म्हणजे प्रत्येक इंडिपेंडंट सरपंच आसतले किंवा तलाटी सेक्रेटरी हांकां इंडिपेंडंट कॅबिन्स आसतले फर्निश्ड आसतले किंवा बाकीच्यो ज्यो उपयुक्त युटिलिटी सर्विसीस आसतले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसतले हे ज्यो खंयच्यो प्रिमायसीस आसा त्यो आमी तांकां वापरपाक शकतले म्हणजे पंचायती कनेक्टेड आनी गांवांक ज्यो युटिलिटी सर्विसीस जातल्यो तांकांय एकोमोडेट करपा सारकी वेवस्था आयज आमी केल्ली आसा कितले एकंदरीत खर्च कितलो आसता हाजे सादारण म्हाका दिसता की 3.27 crores आसा कळ्ळें न्ही म्हणजे फर्निश जाले जर जाय जाल्यार आनीक तातूंत भितर 50-60 लाख वाडपाक शकता